Welcome back to Incoa News. The Saudi Mashe-4 lane highway remains without proper lighting, creating dangerous conditions for commuters. Adding to the risk, stray cattle frequently wander onto the dark stretch, raising concerns over accidents and road safety. वो गालजीबाग तो तळपण स्ट्रेच ह्या जाग्यार कितें जालां फाटले 5 ते 6 दीस जाले हांगा लायटी ज्यो आसात एकय लायट पेटना. ह्यो लायट पेटना लगभग 4 गोरवांनी हांगा बळी गेली. जाल्यार आमी सदां म्हणटा डबल इंजीन सरकार आनी उदरगत भरपूर प्रमाणे उदरगत चलता. जाल्यार ही कसली उदरगत? काळखाची उजवाडाची उदरगत आमकां मेळना, काळखाची उदरगत. आनी हेचो डबल इंजीन सरकाराचो फायदो कोणाक येता? आमकां कांय मेळना हाचो फायदो. आज तुमी पळयला कितले दीस जाले कोणाचें लक्ष ना. तर हांव एक विनंती करतां जे कोण अधिकारी आसा तांचे कडेन जाता तितले बेगीन तुमी हे कितें प्रॉब्लेम कितें आसा सॉल्व करता. कित्याक प्रत्येक फावट आमकां बॉम्ब मारपाक मजबूर करता, परत बॉम्ब मारता. हांगासर एक खांबो मोडलो 2 वर्सां जालीं, ताचे कडेन 17,000 गेले पूण अजून खांबो मोडना. खांबो तसोच आसा. जाल्यार हे पयशे गेले कोणाक? तर हाजेर हांव मागता, सरकारा कडेन मागता हाजेर कारवाय करची आनी ताबडतोब न्याय दिवचो आनी ह्या लोकांक तुमी राह दिवची ह्या लायटी घालून. गोंयांत प्रोग्रेसाचेर प्रोग्रेस जाता पूण एकूय प्रोग्रेस धड जायना. म्हणटात डबल इंजीन सरकार, प्रोग्रेस मोठ्या प्रमाणात जाता पूण हाजो आस्वाद कोण घेता म्हणून कळना. काम खूब कडेन जालां पूण काम सबस्टँडर्ड जालां अशें म्हणून काही लोक सांगतात. भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हो 4 लेन रोड जाला सावडी टू माशें. ह्या रोडाक भितर लायटीच पेटनात पूण तो केबल घाला, तो सबस्टँडर्डाक केबल घाला आनी तो मॅटरी कट जाला आनी तातूंत भितर दुश्काळांत 13वा म्हयनो म्हूण हो केबल आशिल्लो तो सगळो काडलो, मदीं झाडां घाली आनी सायडीच्यान केबल घालपाचें काम चालू आसा. आतां हो खंय शॉर्ट आसा, कितें प्रॉब्लम आसा तो खबर ना. कन्सर्न ऑथॉरिटीन व्हडलेशें लक्ष घालिना आनी ताका लागून हांगा सगळो काळो गुप्प जाल्लो आसा आनी ताका लागून हांगा एक्सिडेंटान कोणी मरूंक शकता. तातूंत भितर गोरवांचो प्रॉब्लेम मोठ्या प्रमाणात आसा. गोरवां जीं आसात ती गोरवां लोकांक प्रॉब्लेम करपाक लागल्यात आनी आतां ती पळय लायट आयल्या यूज करता पळोवन लायटूय बी आयली पूण थोडे कडेन लायट पेट्टा, थोडे कडेन लायट पेटनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. आनी एक्झॅक्ट प्रॉब्लेम कितें आसा तो सोदून काडचो. केबल जर गेलो जाल्यार केबल बी दुसरो घालचो आनी लोकांक राहत दिवची. कारण 1 वर लायट उरता, 5 वर लायट उरना. ताका लागून लोक एक कडेन नाराज जाल्यात आनी तुमी बेजारल्या तुमी. आनी लोक आतां अशी म्हणपाक लागल्यात की जर असोच जर प्रोग्रेस मुखार जायत रावतलो जाल्यार आमकां प्रोग्रेस नाका रे बाबा अशी लोकांची परिस्थिती आयल्या. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गोवाकर, काणकोण.